आज 36वा वर्धापन दिन आसा आणि हांव ल्हानपणापासूनच पळयता की आमी ल्हान आसतना एक धाकटेशें देवूळ हांगा आसलेलें आनी ह्या देवळाच्या नंतर आमी एक मोठें देवूळ बांदलें इतलेंच. आनी आतां आमी ह्या देवळाचो परत बांदपाचें आसा तेन्ना आमी लोकां कडेन मागता की त्यांनी ह्या देवळा खातीर कितें देणगी दिवची आनी हे देवळाचे भरभराट करचो अशी हांव लोकां कडेन मागता. संस्थानाची कमिटी मार्फत हांव सगळ्यांची आयज देव बरें करूं म्हणटा. आयज आमकां हांगासर 36 वर्सां हो वर्धापन दीस जालो आनी आमचे एक्चुअली देवूळ जे आहा ते 1943 वर्सां हांगासर बांदलेलें देवूळ आनी तेज्या मागीर 1970 आमी हें देवूळ रेजिस्टर केल्लें आनी खूब प्राचीन अशें हें देवूळ आसा आनी हांगासर जे विधी जाता सगळे लोक हांगासर येता महाप्रसादाचो लाभ घेता. काल आमचं ब्राह्मण भजन जालें. आयज आमचे सकाळ फुडें नवचंडी होम जालो. तशेंच आतां आमचो महाप्रसाद आसा 1:30 सुमार. सांजचे आमची जी महिला वर्ग आसा ती सगळी दिवजाची तयारी लागलेली आहा आनी दिवजां सांजची आसतली. तशीच पालखी आनी आमची जी स्पेशल म्हणटा ती दिंडी ही पळोवपा खातीर सगळे समस्त गोंयचे लोक हे हांगासर येता. ही दिंडीची सुरवात म्हणटा ती ह्या देवळाच्यान जाल्लेली आनी हांव सगळ्या समस्त आमच्या गोंयकारांक मागता की आयज हांगासर आमच्या वर्धापन दिसाक ब्रह्मस्थ संस्थानाच्या सगळ्यांनी येवचो आनी देवाचो आशिर्वाद घेवचो. तशेंच आमचे फाल्यां जे छावा मुवीचे आमचे जे कार्यक्रम विविध कार्यक्रम आहा छावा मुवी हांगासर आमचे स्क्रिनींग जातले. तशेंच परवां जो 3रा दीस आसा त्या दिसा हांगासरली जी महिला आहा ते नाटकां आनी तेंचे जी कला आहा ती सादर करतली. तशेंच लास्ट जो दीस आसा त्या दिसा आमचे युवा संघ जे आहा ब्रह्मस्थ युवा संघ तेंच्यांनी दिंडी तेंच्यांनी घुमट आरती हांगासर स्पर्धा दवरली आहा. ऑल गोवा स्पर्धा दवरलेली आहा आनी तेजे इनाम जे आहा ते पयलो प्रायज 9,999, दुसरो 7,777, तिसरो 5,555 अशे प्रायज आसा. आनी नामवंत अशे गोंयचे घुमट आरती कलाकार जे आहा ते परवाच्या दिवशी हांगासर हाजीर आसतले. आनी तशेंच हांव आमच्या ज्या देवस्थानाक देणगीच्या रुपान आनी जे महाप्रसादाक जे कोणी सामग्री दिला त्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. तांकां असोच सुख समृद्धी आरोग्य देवान दिवचे आनी तांकां तेंची भरभराट करची अशी देवा कडेन मागणी करता.